दोनापावलचे आमी पळयला सुकोर थिंगा आल्दोना मोयरा नाशनोला आनी दुसरे जाग्यार पासून लोक कूड घालून मास्क घालून हेल्मेट घालून येतात आनी इतले डेरींग आसात ते वयतात वरां दार उक्ती करतात लोक आसा तेन्ना पासून राती येतात आनी एक व्हिडिओ आसा तो पायपां भितर वचून ते चोरी करतात. सो लोक भिलो आसा कित्याक उठले जाल्यार ते कन्फ्रंट केल्यार ते अटॅक करूंक शकता आनी लोक भिला कित्याक अशें करून आहा जाल्यार मागीर तेंची सिक्युरिटी आनी तेंगे बरें जायना. सो आमी आयिल्ले एक्सप्लेन करपाक आमचे लोय आसा ते लोकांची आनी कितें सोल्युशन फुडें काडपाक. आयज SP पासून आशिल्लो नॉर्थ गोवाचो अक्षय कौशल आनी तेणें सांगलां आयज एक धाकले डेलिगेशन येयात म्हूण तो ताका बसून सोल्युशन कितें काडपा आहा तें काडलो. आमी सांगलां पेट्रोलिंग वाडोवपा जाय म्हूण कित्याक पेट्रोलिंग आशिल्लें तें उणी जालें आनी पेट्रोलिंग रातीचें बंद जालें पासून. सो ते पेट्रोलिंगाचेर आमी उलयला आनी आमी सांगला पासून ते CCTV कॅमेरा आसून कसलो फायदो ना फकत दिसता पूण लोकांक वचूंक जायना. गेटेड कम्युनिटी आहा तेन्ना एटलिस्ट थिंग एक सिक्युरिटी गार्ड कोण आसता पूण नॉन गेटेड तूं जाणा आमची गोंयची नॉन गेटेड कम्युनिटी आनी सगळ्यांनी सिक्युरिटी गार्ड दवरूंक जायना. सो आमी ताका रिक्वेस्ट केला की ते एक डिवायस करपाक मेथड की आमचे लोकांक सेफ दवरपाक कित्याक असले बरे बरे मनीस येतात ते गोंयांत मागीर तेंचे घरांत चोरी जाता जाल्यार आमची गोंयकारांची चोरी जाता जाल्यार लोक भितलो आनी मागीर पळय आपल्याक कितें जालें. बायल्यांक सेफ्टी ना जाणट्या लोकांची सेफ्टी ना आनी तरणाटे भुरगे आसात ते स्पेशली चलयो ते पासून तेंचे सेफ्टी ते लोक दितात. थोडे दीस फाटीं लोक नायकावाडाचो आयिल्ले म्हाका 30-32 लोक आयिल्ले तुका डेप्टी सरपंच आसा विटनेस आसा ते खातीर ते आयिल्ले म्हाका मेळपाक सांगपाक एक धाकलो भुरगो येता म्हणून तो मायनर आनी मायनरां यूज केल्यार मागीर तूं जाणा कायद्या प्रमाणे ते करपाक टायम वता रिमांड होमान घालपाक ते दुसरे प्रोसिजर आसता. सो मागीर कांय जायना आनी लोकांक भरपूर त्रास जाता. चड फाटी लोकांचें नांव दिल्यार ते रिवेंज काडटात. सो आमी हेतून आयिल्ले आनी आमी खूश आहा. IGP एश्युरन्स दिला की ते वर्कआउट एक गूड सोल्युशन आनी SP पासून सांगलां आयज पोसता आनी ताकाय खबर आशिल्ली 2-3 इन्सिडंट आमी सांगले ते खबर आशिल्ली. सो दे वर अलायव टू द सिट्युएशन and we are hopeful that as per the assurance they will take prompt action and I think that they have also understood the nitty-gritties of the issues and they will also tell you. This is Sabrina Singh. Yes, always ready to help. प्रिवियसली आमच्या वाड्यार नायकावाडा घालतना एक मायनर भुरगो लॉकअप म्हणटालो लायक घरांचे लॉक केल्ले आसले ते म्हणून ट्राय करतालो चोरी करपाक. सो जाणट्यांक बी जे एकटी रावता तेंची फॅमिली थोडी भायर आसता आनी एकटी रावता तांकां असो भंय कसो दिसता रावपाक. तर तेंच्यांनी कितें केलें भुरग्यांक दवरलें आनी ताका धरलो बदल तो आमी ताका घेवन पुलीस स्टेशनान गेले. मागीर कळ्ळें की तो मायनर जेन्ना मायनर आसता तेन्ना कांय करूंक मेळना लिगली एक्शन घेवंक मेळना. हेच्या मागीर आमी सगळीं येयलीं आनी सरा कडेन बसलीं आमच्या MLA कडेन बसलीं आनी आमी डिस्कस केलें कितें करूंक जाता कितें बरें एका भुरग्या खातीर. सो ते डिस्कस करून आयज आमी परत आयज IGP कडेन उलोवंक येयल्या आनी थँक्यू म्हणटा सराक कित्याक तेणी आमची आयकून घेतले कितें प्रॉब्लम आसात ते आनी सॉल्व करपाक आपले बेस्ट ट्राय केले. How many cases have been registered in that area about the robbery? Quite a lot of this thing, especially they are targeting houses. First, which are closed. Second, where there are mostly senior citizens or just ladies are there, and those are being targeted in the night. So this is a major concern for people. So which means they are doing a research of the area. More like survey kotak, and maybe they are coming and attacking, which is not safe because people should feel safe wherever they are. Thank you. तुमकां मागीर कॉपी धाडटा.